सुरू झाले त्याच्याबरोबर आमचे आमच्याबरोबर मयेचे आमदार प्रेमेन शेख, ट्रान्सपोर्ट ओनर असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट सतीश गांवकर आणि त्याची कमिटी 10 जणांची, तसेच कंपनीचे ऑफिसर्स असले, हांगाचे मायन्स मॅनेजर असले, पणजेचे ऑफिसर्स असले आणि आता जशें आमदारान सांगला तसे टेम्परली ते गाडये सगळे काडटले, तुम्ही गाडये सुरू करतल्यात आफ्टर मिनिट्स ऑफ मिटींग. म्हणजे तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा, हांव कंपनीकय क्लियर कट सांगला, जे धंदे आमच्या लोकल्सा कडेन जातात तो धंदो भायर खंयच कोणाक दिवपाचो ना. दुसरे असे कितकेशेच आमचे ट्रक ओनर आसत, आता 184 अजून थोड्यांचे ट्रक लावपाक येतात, म्हज्या कडेन येता, आमदारा कडेन वतात, सतीशा कडेन वतात, तांकां घेवपाचे आणि हांचे सगळ्यांचो जरी भरून धंदो उरलो जाल्यार मागीर फुडें कितें जाल्यार तांची कंपनी सदांच कितें असतात ते भायले आमी कित्याक लायले म्हणटात ते व्हडले गाडये म्हणून. सो नेक्स्ट जेन्ना घेतना तुमी ते घेवपाचे व्हडले गाडये घेवपाचे, तुमचें असोसिएशन आसा. पण एक हांव फर्म आसा, जो हांगा ह्या कंपनीन आमच्या बिचोले धंदो जाता, जे आमचे लोकल्स आसा ते मुळगांव आसूं, बिचोलचे आसूं, मयाचे आसूं, तांकां धंदो पयलो गावपाचो. भायल्याक ही एंट्री ना ह्या मताचेर सेम आसा हांव. म्हणजे आयचो हो जो विशू आसा तो, बाकीचे तांच्या कडेन खूब विशू आसाच आमचे, म्हणजे लिजान काडपाचे हे विशू टेम्पररी आसात. तुमी तांकां आमी सांगला, तुमी सगळो तुमचो बंद करा, तुमी जाता तितले काम तांचें मॅक्झिमम करा. तुम्ही 10 दिसांनी अशें प्रूव करून दाखोवंक जाय की तुम्ही सगळे जाण काम हे हँडल करता. सो त्याच्यामुळे तांकां दुसऱ्यांक आनी एंट्री ना. नाजाल्यार कितें जातलें, ते बॅकलॉग दाखयतले. एक लक्षात दवरा, इशू कितें आसलो, रिजेक्शन माल ते दुसरी कंपनी कोण तरी ट्रान्सपोर्ट करतले. आमी कितें सांगलो, तो रिजेक्शन माल आमचे लोक करतले, कित्याक आमच्या लोकांक कमी ट्रीप आणि रिजेक्शन माल हे करपाक तुमकां टायम लिमीट सुद्दां एक्स्ट्रा आसा, कायद्या प्रमाणे आसा. ओर तुमकां ट्रान्सपोर्ट करपाक राज्य करूं शकना हे आसा. सो थोड्यो गोष्टी ते लक्षात दवरा. तुम्ही TOA आणि कंपनी कडेन तुमचे टायम टेबल घाला, तांचें सगळें काम करा. हांव आणि आमचो आमदार आमी खुश आसतले की सगळो धंदो आमच्या लोकांक गावलो काय. दॅट इज अवर आमचे क्रायटेरिया, क्लियर कट क्रायटेरिया आसतले. ते काम कशें करून घेवपाचें तुम्ही पळोवपाचें. कळ्ळें न्ही? आनी कितें तुमचे डावट आसा कोणाचे? नमस्कार. जो वेदांता कंपनीचो डायरेक्ट ट्रान्सपोर्ट जो 8 दीस बंद आसलो, तेजेर तोडगो काडपाक लागून ही आतां दुसरी बैठक ट्रान्सपोर्ट TOAचे कमिटी, दोनूय आमदार आणि कंपनीचे मॅनेजमेंट हांकां घेवन आयज एक बैठक जाली आणि हितून योग्य तो तोडगो काडून ट्रान्सपोर्ट सोमारच्यान चालू करपाचो आसा हें आयज आमी ठरयल्लें आसा. आतां हें सांगता आसतना तुमकां जी डिटेल जे म्हायती आसा मिटिंगेन जाल्या ती सांगता. जो डायरेक्ट ट्रान्सपोर्ट आसा, आमच्यो 184 ज्यो गाडयो चालू आसा, त्याच गाडयांक जे रिजेक्शन आसतलें, आतां तेंच्या तर्फे तेंच्यांनी 3 पॉयंट दवरलेले रिजेक्शन घालपाचें. एक 5 बॉटम, दुसरें पिटान आणि 3rd पॉयंट आहा तो 1 टॉप. ह्या तिनूय पॉयंटा वरसून जे काम चालू आसलें तितूनसून 5 बॉटमाचें काम सोंपलेलें आसा, पूण थंयसर आनी रिजेक्शनाक स्कोप ना. जे पिटान घालपाक जाय ते त्या कंपनीचे स्वताच्यो गाडयो आहा न्हू ते घालतले. आनी हायर ट्रक जे आसा ते 3-4 बॉटमासून हे रिजेक्शन व्हरून 1 टॉपाचेर घालपाक जाय. हें काम आमच्या गाडयांक दिल्लें आसा तेंच्यांनी. आतां जे तेंच्यांनी त्या दिसा जे प्रयत्न केल्लो की हे खेतान कंपनीच्यो गाडयो 12 टायराच्यो गाडयो लावन तेंच्यांनी तो रिजेक्शन जे 1 टॉपाचेर घालपाचें केल्लें, हें काम आमी तेंचें स्टॉप केलां अशें तेंच्यांनी एग्री केल्लें आसा. आतां तेंच्यांनी सुद्दां अशी एक खंत व्यक्त केल्ली आसा की आमचे जे 184 गाडयो आसा, ह्या 184 गाडयां कडेन तेंचें प्रोडक्शन म्हणजे जो फायनल ओर आहा, फिनीश ओर, तो आनी हे रिजेक्शन आमच्या कडेन मॅनेज जावचें ना अशी तेंची खंत आहा. पूण आमी तांकां दोनूय आमदारांनी एक विनंती केल्ली आहा, रिक्वेस्ट सांगलेलें आहा की तुमी 10 दीस आमकां हें काम करपाक आमच्या संदी दिया आमच्या लोकांक. हे दोनूय जर मॅनेज जाता म्हणजे फायनल फिनीश ओर आणि हे रिजेक्शन हे दोनूय कामां जर आमच्या मनशा कडेन जाता जाल्यार आमी मॅनेजमेंट सगळें पळोवया. दिसाच्या दिसा हेजें इव्हॅल्युएशन जातलें. कोण खंय फाटीं उरता, म्हणजे जर काम फाटीं उरतलें जाल्यार हेजो प्रत्येक दिसाचो एक रिकॉर्ड तयार जातलो आनी एसेसमेंट 10 दिसांनी करतले. आमच्या कडेन हें काम जर मॅनेज करपाक जमोंक ना जाल्यार आमी परत 10 दिसांनी बसतले
आनी मागीर तेजेर दुसरो निर्णय जातलो म्हण तोच पर्यंत जे हाय ट्रक तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टाचे लायल्ले ते आमी तांकां सांगल्या तुमी 10 दीस बंद दवरा, कंप्लीट बंद दवरा, तांकां आनी दुसरे कडेन सुद्दां खंय काम दिवचें न्हू. आनी आमचे हें जें काम आहा तेंच्यांनी एडिशनल जें काम दिलां आतां हें काम आमकां मॅनेज करपाक संद मेळिल्ली आहा. हे दोनूय कामां जीं आसा आमचो वोट ट्रान्सपोर्ट करून सरमांशेर व्हरप आनी हें रिजेक्शन मॅनेज करप, हे दोनूय कामां आमच्या कडेन मॅनेज करपाक लागून तेंच्या कडसून आमी ऑपॉर्च्युनिटी मागल्या आनी 10 दीस आमकां तेंच्यांनी टायम दिल्लो आसा. 10 दिसांनी आमी हे परत बसोन हें जातलें ना जातलें हेजी शहानिशा करची पडटली आनी तेच्या नंतर फुडलो निर्णय जातलो. पयलीं हांव आमचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये तशेंच मये मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर मेंदर शेट त्यांचे हांव मनपूर्वक अशे आभार मानतात. कित्याक गेल्या 8 दिसां पासून जो आमचो मायनिंगचो ट्रान्सपोर्टेशन बंद केल्लें आमी हेचेर कारण एकूच आसलें की जे आमचे जे काम आसलें जे आमचे रूट आसले पळय त्या रुटाचेर म्हणटा ते वेदांता कंपनीन हाडून भायले हेवी ड्युटीचेर गाडयो घातलेल्यो हेचेर, ज्यो गाडयो आमी जे काम करूंक शकता पळय तेच काम तेंच्यांनी तांकां दिवपाचो प्रयत्न केल्लो हेचेर. म्हणून जेन्ना आमच्या सगळ्या ट्रक मालकांच्या लक्षान येयलें की आमचो जो हो रूट जर असो जर आमी जर हें केलो तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्टेशन केलो जाल्यार आयज एक करून आमचे रूट म्हणटा ते कॅप्चर करतले आसले. आनी हो जेन्ना निदर्शनाक येयलो तेन्ना इमिजिएटली आमचो स्टेप आमी घेतलो की बाबा आमी ताबडतोब म्हणटा ते हे बाबा आमचो ट्रान्सपोर्टेशन आमचो बंद केलो आनी कंपनीक लेटर दिलें आमचे हेचेर म्हणून की जर तर आमच्यो हेवी ड्युटी गाडयो ज्यो भायल्या स्ट्रेंजर पर्सनांच्यो ज्यो घातलेल्यो आसा पळय हांगासर कित्याक जेन्ना मायन बंद पडली तेन्ना सफररूय आमीच, जेन्ना मायन चालू जावपा खातीर हें करपाक केलं तेन्ना एफर्ट्सूय सगळे आमचेच बिचोलकारांनी सगळे मयाकारांनी घातले, सगळ्यांनी घातले आमचे हेचेर. आनी आतां भलतोच मनीस येवन जर थंयसर आमच्या रुटाचेर जर ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागलो आनी आमचो जर धंदोच जर बसपाक लागलो तेका लागून हो आमचो एक आमी विशय घेतलेलो आसलो तेजेर की बाबा मायन तेजें ट्रान्सपोर्टेशन बंद करून आमचो विशय प्रामुख्याने आमचो सोडोवपाक जाय. आनी तेका लागून प्रामुख्यान सोडोवपाक जाय म्हणून जेन्ना आमी दोनूय आमदारांच्या मुखार गेले पळय दोनूय आमदारांनी आमकां सहकार्य केलें. आमदार आमच्या सगळ्या तुमच्या आमच्या बरोबर रावले हेचेर आनी हो म्हणटा तो हो विजय असो हांव म्हणना पूण आमचे जे आमकां जे आमचे हेका मेळपाचो हक्काचें काम आसा पळय जे ह्यो कंपनी भायले कंपनी येतात हांगासर, भायले लोक येतात जोडटात वयतात हांगासर पूण आमकां तेंची तोंडां पळोवची पडटली आसली. पूण तेंचो आयज खंबीर असो तुमी म्हणटा ते एक डिसिजन घेतलें, तुमी आमकां सगळ्यांक सपोर्ट केलो, सगळ्या पात्रांवांनी सपोर्ट केलो. तेका लागून हांव तुमच्या पात्रांवाचे सगळ्यांचे ट्रकवाल्यांचे मनपूर्वक आभार मानता. कित्याक थोडी तरी कळ सोंसल्या शिवाय म्हणटा ते आपले इतकीच साध्य करपाक म्हणटा ते शक्य ना म्हणून तेन्ना तुमी सुद्दां ह्या हितून सहकार्य आमकां सगळो सहकार्य केलो. ताका लागून दोनूय आमदारांनी आमकां सहकार्य कित्याक केलो की तुमी फॉर्म आसले म्हणून तेचेर तुमी जर धडमळीत आसले जाल्यार तेय कांय करूंक शकनासले, आमी कांय करूंक शकनासले. म्हणजे हेका लागून हांव पयलीं परत एकदां तुमचे सगळ्यांचे म्हणटा ते मनपूर्वक आभार मानता. गव्हर्मेंटाचे जे येताले ऑफिशियल्स येताले पळय तेंच्यांनी आमकां पॉझिटिव्हली आमचे हे जो विशय आसा पळय तेंच्यांनी पॉझिटिव्हली जाणून घेतलो आनी ह्यान फुडें ते पॉझिटिव्हली आमचे कडेन रावतले हांव अपेक्षा धरता. आनी परत एकदां हो जो धंदो आसा पळय बरे भशेन स्टार्ट करुया आमी जेणे करून तितून आमचे सगळ्यांचे हीत आहा, कंपनीचे हे हीत आहा, त्याच प्रमाणे बिचोलचे मयाचे नागरीक जे आसा पळय तितूनसून तितून सगळ्यांचे हीत आसा. कित्याक सरकारान येदो एफर्ट्स काडून जेन्ना ही मायन स्टार्ट केली ती सहजासहजी अशी बंद उडोवपाक आनी बंद करपाक न्ही. त्याच बरोबर तेंच्यांनी सजमोंक जाय की जे गोवा सरकारान जेन्ना हें केलां पळय गोवा सरकारान एफर्ट्स घातले पळय ते गोंयकारां खातीर घातलेले आसा हेचेर, भायल्या लोकां खातीर घालूंक ना तेचे हेचेर. गोंय तेंच्यांनी लक्षान घेवचें. आतां आजचे जे मिनिट्स जाल्ले आयची जी बैठक जाल्ली आसा हे सगळे मिनिट्स जातले आनी त्या प्रेजिडेंट ते रिसीव करून ते तुमच्या मेरेन पावयतलो. आतां हे तुमी एग्री करून घेवचें आनी कंपनीचो जो कारोबार आहा सोमारच्यान चालू जावचो अशी इतले आमी एग्री केल्ले. एकूच आमकां पयलीं पासून जेन्ना मायन स्टार्ट जाली पळय तेन्ना पासून पयलीं पासून आमकां कितें सांगताले की तुमच्यो ज्यो 6 व्हिलर गाडयो आसा पळय त्यो आमकां नाका, आमकां हेवी ड्युटीच्यो गाडयो हांगासर घालपाक जाय हेचेर म्हणून. त्या टायमार आमी एक फर्म डिसिजन घेतलेलें की कित्याक गेली 12 वर्सां आमच्यो गाडयो आमी मेनटेन करून दवरलेल्यो हेच्यो आनी त्यो आतां मायन जर चल्ल्या उपरांत त्योच जर गाडयो नाका आनी हेवी ड्युटीच्यो गाडयो घाल्या जाल्यार हेवी ड्युटीचे गाडयेची आयची जी किंमत आहा पळय ती 50 ते 52 लाख रुपया जाता हेची.
आनी ती गाडी जर सुट्टली जाल्यार 62 लाखाचेर वयतली पूण ह्या गाडयो आमी कितें करप तेचे हेचेर इतल्यो मेनटेन करून दवरलेले आनी आमची कोणाचीच हें नासली परिस्थिती नासली हेचें एकमेव कारण म्हणजे हांकां ह्यो अश्यो भायल्या लोकांच्यो गाडयो हाडून घालूंक जाय आसल्यो हांगासर कित्याक आमचे कडेन हाडपाक जायना आनी तेंचें काम स्टार्ट जायना पूण आमी तांकां सांगलें की खंयचेय परिस्थितीत तुमचो कितलो वयर आसूं कितें आसूं तुमचें ह्याच गाडयांनी आमी ट्रान्सपोर्ट करतले आनी तुमकां तेचो रिजल्ट मेळोवन दितले म्हणून तेचे